Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. बायणाच्या सीआरझेडातल्या बेकायदेशीर घरा आणि खोपींचेर परत बुलडोजराचे संकट. वर्ष 2017 सावन हुमकळिल्ल्या डेमोल्युशन प्रकरणाचेर सुनावणेक हजर रावपाची नोटीस हातार पडटनाच लोकांचो बोवाळ. हे आदी सीजेडेमेन बायणा 50 वयर बेकायदेशीर घरा मोडल्यात. सुमार 121 बेकायदेशीर घरा बांदकामां आसात. सीआरझेडातले बेकायदेशीर बांदकामाचेर आड नजर करता म्हूण सीजेडएमएचेर एनजीटीची बडी पडल्या उपरांत ऑथॉरिटी कामाक लागल्या. हांव जाला हिंगा काम कोत्ता हिंगा आनी आजूनय असो हिंगाच आहा. म्हाका 75 वर्स चलता. आजून हांव रांपोण वयता. रेमेद पेरेरा हांव रांपोणकार. आं ही नोटीस हांव सुमार 20 पाटी जाली आमकां येवपाक लागल्यात. आयज कितलीं वर्सां जालीं नोटीस स्वताय जाय जाल्यार हांव फिशरमॅन इतले वर्सां पळया बायल भुरग्यांक राय खंय वचपाची. म्हाका तें गोवोरमेंटान सांगपाक जाय तें आमगे मुग्यांक घर काल पयर काडलोलो घर न्हय. तें म्हजो पांय रावन मेलो, म्हजो शेपाय रावन मेलो. आमी सगळीं हानदान हिंगाच काबार जालो जाल्यार सांगाय म्हाका आयज खंय वचपाची. ते नोटीस येताय आतां येताय म्हयने म्हयन्यान दोन ते 3 म्हयन्यान तें नोटीस आमगे येतो हय आमकां जाल्यार केन्ना बंद करतले आनी कितें करतले म्हणून आमी नणय. त्या आड्यान नोटीस येताय त्या आड्यान दोरी सतायता दे आड्यान हो सतायता कोण कोणूय सतायताय. आमी कितें कर रावपाची आं केसली हितून रावपाची. सरकार आमी वयत तिणी रावपाक दिना. कितें करपाचें आतां जीव दिवन मरपाचें. सरकार आमी येवन आमकां मारून उडोवपाची हिंगा प्रुडंटा खातीर विक्रम नायक.